प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देवाचे उतार सांगता, म्हज्या पुता तुम पिडेन पडल्यार अलक्ष्य करिनाका, बगार सर्वेस्परा लागीं माग आनी तो तुका बरो करतलो. फाटल्या सुमार 10 म्हयन्यांत हांव म्हज्या रायट पांयाच्या गांठीन कठीण दूख आसली, सुजिल्ली आनी म्हाका चलोवंक जायनातलें. स्टेप्पां चडोवन म्हाका वचोंक मस्त कश्ट जातालें. आनी त्या वेळार हांवें डॉक्टर लागीं कन्सल्ट केलें आनी डॉक्टर म्हणालो पांयाच्या गांठींत जॉयंटा मदें गॅप आसा मस्त, एक ऑपरेशन करीजे नंतर 1 वर्स कंटिन्यू ट्रीटमेंट करीजे अशें म्हणालो. आनी 1 वर्साचें ट्रीटमेंट ताणें बरोवन दिलें. आनी एक्सरे करतना तांकां कळ्ळें की अशें अशें प्रॉब्लेम आसा म्हूण. आनी हांव थंय भायर आयलें डॉक्टरा कडेन तावन आनी म्हणालो 3 म्हयने कंटिन्यू फिजिओथेरपी कर. आनी फिजिओथेरपीक हांव वचोना आनी मेडिकलाच्या मॅटार गेली आनी तशेंच हांव फाटीं आयलीं, कित्याक म्हाका ते गुळयो पळोवन एक तर कांठाळोसो बगळो आनी फाटींत आयलीं. आनी घरा आयलीं आनी एक आयुर्वेदीक तेल हांव हाडून आयलीं आनी तेल पुसून तें जिजूच्या नांवान, जिजू तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका गूण कर अशें म्हणून सांगून हांव मागतालीं. आनी थोड्या दिसा 2 दिसा उपरांत हांव नोवेनाक ब्रेस्तराच्या नोवेनाक हांगासर आयलें. आनी तळ आयल्या उपरांत ब्रदर एलियासान एनावन्स केलें की कोणाक पुरा हाताच्या गांठींनी, पांयाच्या गांठींनी वा आंगा पांयांनी दूख आसा गे ती सगळें वेदी मुखार या म्हूण. आनी हांवें तातूंत आसली आनी हांव मागता आसतना म्हज्या पांयाचेर आनी हाताचेर विनवणेच्या पंगडाच्या संद्यांनी हात दोवन म्हजे खातीर मागलें. आनी तळ म्हाका बगलें गे म्हज्या पांयाची 50% दूख कंप्लीट गूण जालें अशें म्हणून. आनी अशेंच हांव आराधनाक येवन मागून आसली. आनी एक दीस आमच्या विगार बापानी पिडेस्तां खातीर मागणें दवरलें आनी त्या मागण्यांत याजाक बापानी हर एकल्याच्या तकलेचेर तेलाचो गुर्तुकान पिडेस्त्या खातीर मागलें. आनी त्या दीस हांवें तें तेल एका कॉटनान तोरून हांव घरा व्हरून गेलीं आनी तें तेल सदांय हांव म्हज्या पांयाच्या गांठीक पुसून कुर्साचो गुर्तुकान पुसून आसली आनी जिजू कडेन मागतालीं, जिजू तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका गूण कर. आनी आपड जिजू म्हाका आपड म्हणलें गीत सदां दीस म्हज्या इतल्याक हांव म्हणून गायनंत करनासली. आनी एक दीस आजापी म्हणलें बरें, म्हज्या पांयाच्या गांठींतली सगळी दूख सेकेल आयली आनी सेकेल पांयाच्या तळवेर येवन रावली आनी म्हाका वांडो घालूंक कश्ट भोगलें. आनी तळ हांवें विल्मा कडेन सांगलें, विल्मा म्हजे खातीर विनवणेच्या पंगडान मागा, कित्याक म्हळ्यार म्हाका चलोवंक मस्त कश्ट जाता. आनी त्या टायमार म्हजो पापाय मस्त पिडेस्त आसलो आनी साखरी करूंक म्हाका मस्त कश्ट जातालें. आनी विल्मा म्हणलें बिलकुल कन करिनाका, आमी तुजे खातीर मागता अशें म्हण. आनी तें तेल हांव सदांच पुसून मागतालें. आनी एक दीस अजापी रितीन म्हणलें बरी ती दूख कशी नापयस जाली म्हणून म्हाका कळीच जावना. आनी सारकें म्हाका मेटां सोडोंक सकलें, जिखतें दाखतेरान करिनजो म्हणलें गे, मेटां सोडिनाका, काम करिनाका, उबें रावनाका म्हूण सांगलें गे. तें सगळें काम करूंक देवान आज म्हाका फोव केलां. येदे व्हड अजाप म्हज्या जिवितान जिजून कसलेंच जावं दी ऑपरेशन या कसलेंच मेडिसीन आसतना तेलाच्या गुर्तान ताणें म्हाका बरें केल्ल्या खातीर हांव साक्रामेंतांत आसल्या जिजू काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. आयच्या दिसा ही साक्ष म्हाका दिवंक देवान म्हाका फोव केलां. 2 म्हयने आदीं हांव चिंतलें म्हज्या पांयाची दूख संपूर्ण रितीन गूण जाल्या आनी हांवें साक्ष दिजे अशें. आनी म्हाका खंयचे ना खंयचे खारान म्हाका अडकळ हाडटली आनी त्या दीस म्हाका दिवंक जावना. आनी परचेर ब्रेस्तारा दीस हांव म्हजे इतल्याक मागून आसलें, जिजू म्हाका टेस्टिमनी दिवंक आसा, कसो म्हूण एक अवकाश फावो करून दी. आनी तवळ ब्रदर एलियास म्हणालो जे कोणाक साक्ष दिवंक आसा परवांचो ब्रेस्तार तांचे खातीर नरमी हाडला म्हूण. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी त्या खातीर तशेंच विनवणेच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अर्गां दितां. थँक यू जीजस. प्रेज लॉर्ड.